tu soi barrio put, muci bat pului tasloi, moce papon carpon, doi al san visudloi, orsoduna vetsona, tu ci vengau sorzona, tu sobuk visorzona. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मगल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन पावते पुरी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दोतल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. सोडपत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सोडपत बेदार देवा वर्सां वर्स दोणवण करून प्राचीत काल आमी भक्तीन समरमता. तिचे वरवीं जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणाचो गूट आमी चड आनी चड समजूंक आनी बरे जिणयेन ताचो फळ काडून आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. दुसरे सुमुर्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. मोइसेस आपले पुडचे कडेन असो उलयलो. उपरांत याज्ञीक तुज्या हातांतलो पांटुळो घेतलो आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचे वेळी मुखार दवरतलो. उपरांत सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार तूं अशें उलयतलय. म्हजो बापूय जावन आसलो एक आरामेकार आनी गांव नासतना हांगा थंय तो भोंवतालो. तो इजिप्ताक गेलो आनी थंय आपणा बराबर ताणें थोड्यांच मनशांक व्हरून एक परको मनीस केलो. एक परको मनीस कसो आपले भिराड केले आनी थंय त्या मनशाची संख्या वाडून गेली आनी ती एक व्हड पोतवेदार आनी अगणीत वर्सां जाली. इजिप्तकारांनी आमकां बरे भाशेन वागयलें ना. तांणी आमकां त्रास दिले आनी आमकां चापकारां केली. मागीर आमी सर्वेस्पराक आमच्या पुर्वजांच्या देवाक उलो मारलो आनी सर्वेस्परान आमचो उलो आयकलो आनी ताणें आमचे दोग कोश्ट आनी गुलामपण पळयली. तेन्ना सर्वेस्परान आपले पोतवेन आनी बोडान आनी वर भिरांतीची ओचोरया आनी ओजापां करून आमकां इजिप्तांतली भायर काडली. आमकां हांगा हाडून हो देश ताणें आमकां दिलो. ह्या देशांत दूद आनी मोव व्हांवता. आतां सर्वेस्परा जी जमीन तुवें म्हाका दिली तिचें पयलें फळ हांव हाडटां आनी तुमी तें फळ सर्वेस्परान तुमच्या देवा मुखार दवरतल्यात आनी ताचे मुखार तुमी सरपट पडटल्यात. देवाचें उतर हें. जाबा आकांतान
आमकां म्हाका पाव सोर्वेस पोरात आनी एक फावट आकांतान म्हाका पाव सोर्वेस पोरात. जो मनीस भोव व्हडच्या देवाक शरणा येता आनी सोडपोतवेदाराचे सावळेक विराट घेता तो सोर्वेस पोराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. साबाब आकांतान म्हाका पाव सोर्वेस पोरात. तर तुजेर कसलें वायट येवचें ना, तुज्या तुंबुसरचें पिडा पावचीच ना. खंयच्यानूय तुवेशी तुका राखूंक ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घाला. साबाब आकांतान म्हाका पाव सोर्वेस पोरात. भाग्यवान पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेळे वाचो. भाव भयणीनो, समोर कितें शिकयता सोबत म्हणजे आमी परगट केला. त्या भावार्थाचो सोब तुमकां एकदमूच लागीं पावला. तो तुमच्या ओठांचेर खेळटा आनी तुमच्या काळजांत रिगला. जेजू सोमी म्हूण तुमच्या ओठांनी उचारशात जाल्यार आनी ताका देवान मेलेल्यांतलो जिवंत केलो म्हूण काळजांतल्यान सोत मानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजांतल्यान सोत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओंठांनी उच्चारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरता ती सगळीं कदींच लोचेक सांपडची ना अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच ज्यू आनी ग्रीक लोकां मदें कसली अंतर ना जाली, कित्याक सगळ्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतेल्यांक समेस्तान पावूंक खूब गिरेस्त, कित्याक सोमयाचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. देवाचें उतर हे, पुंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता. त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजू जोर्दानांतल्यान परत आयलो आनी आत्म्यान ताका अरण्यांत व्हेलो. थंय 40 दीस भर देंवचार ताका नाडीत आसलो. त्या दिसा पट्टी ताणें कांयच खेलें ना आनी ते दीस जातूच ताका भूक लागली. देंवचारान ताका म्हळें, तूं तर देवाचो पूत, ह्या फातराक उंडो जावंक आज्ञा कर. पूण जेजू ताका असो प्रतिपाल केलो. पवित्र पुस्तकार बरयलेलें आसा तें हें, उंडोच खावन मनीस जियेना. उपरांत देंवचारान ताका एका उंच जाग्यार व्हेलो आनी एकेच घडये भितर ह्या संवसारांतलीं सगळीं राजां ताका दाखोवन म्हळें, ह्या सगळ्या राजांची पदवी आनी मोहिमा हांव तुका दीन, कित्याक हें सगळें म्हजें स्वाधीन केलां आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांव दितां. तूं म्हज्या पांयां पडशी जाल्यार हें सगळें तुजेंच जातलें. तेन्ना जेजून प्रतिपाल करून म्हळें, बरयलेलें आसा, तुज्या सर्वेस्परा देवाक तूं नमस्कार करतलोय आनी ताकाच तूं भोसतलोय. मागीर देंवचारान ताका जेरुसलेम व्हेलो आनी देव मंदिराच्या कळसार उबो करून ताका म्हळें, तूं देवाचो पूत जाल्यार हांगा थांब सोंपला उडी मार, कित्याक बरयलेलें आसा अशें, तुजो सांबाळ करून तो आपल्या दुतांक तुजे विशीं आज्ञा दितलो आनी आनीक एके सुवातेर तुजे पांय फातराक आडोळना जावन ते तुका आपल्या हातांनी उखलून दवरतले. पूण प्रतिपाल करून जेजून म्हणलेलें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करूं नये. आनी सगळ्या भासांनी ताका नाडल्या उपरांत देंवचार नेमलोलो वेळ पावसर ताचे सोरशिलो कोड सोरून गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो,
मोइसेस लोकांक सांगता की इजिप्तकारांनी लोकांक त्रास दिले आनी हे त्रास भोगून तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी सर्वेस्परान तांचो उलो आयकलो. ताणें देवान तांचे दोग कोश्ट आनी गुलामपणां पळयली आनी व्हडे पोटवेन आनी बोलान अजापां करून आपल्या लोकांक इजिप्तांतलीं भायर काडली. हें देवान केलां देखून लोक सर्वेस्पराक पयलें फळ हाडटात. सर्वेस्पराक उरलेलें न्हय पूण पयलें फळ ती हाडटात. नियाळुया आमी देवाक उरलेलें दिता ओ पयलें फळ दिता जाल्यार. आयच्या दुसऱ्या वाचपान पावलू लोकांक सांगता की जरी तो तुमी जेजूक सोमी म्हूण ओंठांनी उचारशात जाल्यार जेजू मेलेल्यांतलो जिवंत केलो देवान म्हूण काळजांतल्यान सोत मानशात जाल्यार तुमचें तारण जातलें. तर मोकाळ भाव भयणीनो, आमी जेजूक आमच्या जिविताचो सोमी करुया. जेजूचेरूच विस्वास दवरुया. तेन्ना आमकां देव दिता तें तारण भोगूंक मेळटलें. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता तीन भासांनी देंवचार जेजूक नाचता. एक संवसाराची आशा, दुसरें संवसाराची पदवी आनी शेती संवसाराची मोहिमा. जेजू भाशेन ह्या संवसाराक संवसाराची आशा, संवसाराची मोहिमा, संवसाराची पदवी आमी पयस करून देवाचीच पुजा, देवाचीच सेवा करुया. हें सगळें करून देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत म्हणटा देवाक सर्वोद्वेदारा बापाक सरकार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्तांक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी संभोवलो. आंकवार मोरयेक थंय जल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें खूब सुचले. ताका कुर्सार चोरलो. तो मेलो आनी ताका निती केलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो. सर्वोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिव्यांनी मेल्ल्यांची म्हूण सेवी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी सगळीं देवा सोवे पावच्या भावार्थाची यात्रा चलता. आमच्या काळजाचे ओत्रेक ह्या वेळार देवाच्या हातान घालुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे. आमची काकूट कर. आमच्या धर्मीक वडिलां पासत देवान दिल्या आपोवण्यांक तांणी विस्वाशी रावून सोमेस्पोरचेक भावार्थाची वळख दिवंक आनी हे भाशेन देवाचेर आमचो भावार्थ तांणी गोठ सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा,
तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे, आमची काकूट कोर. सरकारी फुडाऱ्यांपासून धर्मामध्ये एकवट शांती आणि एकचाराचे मन रोचून हाडटलो बरो सरकार आमकां फावो जावंक आनी हे भाशेन शांतीन भरलेले आमचे जिवीत जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. कोश्टान दोगदान आनी अडचणीं आसतना आमीच देवाचेर बावट दवरीत रावूंक, देवाचेर विस्वास सदांच दवरूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आमचेर पिडा संकट येताना जिव्या बाबडटान आमचें जिवीत देवाच्या हातान आमी घालूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आमची खासगी मागणी आतां करुया. मोगाळा बापा, तूंच आमचो ओरोम आनी शेवट. तुजे थावन आमकां मेळटा जिविताची कोटाय. आमचे संवसारी बाबडच्याचे यात्रेन वांटो घेतना आमचे बरोबर तूं राव. बाबडतान अदीक वाडोवन वचूंक आमकां तुजो आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उडोबे चोयता. रिदुमेन नेला मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना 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 देवाक सोय सोय. सासना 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 देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाख सरोबे चोयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना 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 देवाक सोय सोय. सासना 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 देवाक सोय सोय.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र शुभेच्छा दवा सदवेस्पर मानून घेवं. बो दयाळ बाबा, जेजूच्या 40 दिसांच्या उपासाचो उगडास करून आमी प्राचीन काळाची दोनवन सुरू केल्या. ती आतां जीण बदलच्या खऱ्या मनान आमी तुका समर्पिता. शेवट पर्यंत ती सांबाळूंक आनी अशें नवी रचना करून पास्कांची परब संभ्रमून आमचे कुडीक आनी ओतम्यांक घोटाय दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सदवेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सदवेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सदवेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. 40 दीस कुडीची भूक आनी तान बागोय नासतना ताणें ही आमची 40 दिसांची भक्ती आपल्या उपासान पवित्र केली आनी पुरविल्या सर्पाचे सगळे फास काडून उडोवन खोटेपणाचें आमचें पयस करूंक आमकां शिकयलें. अशें पास्कांचो बूट फावो त्या मनान संभ्रमून ह्या पास्कांत आनंदान आनी सासणांक वांटो घेवंक पावतल्या. देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. पवित्र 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 नळबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोई जोई जोई. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोई जोई उत्सर्गी तुका जोई जोई जोई. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून नेहमी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परेनचे म्हूण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भक्षण मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें. हे म्हज्या उगडासा कोरात. Babataso good porgotuya Jesu meno Jesu Chimon sala Jesu novian yetolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सोसायटीच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोन दुता आनी सत्काली तुका मानवले आनी त्या सोगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सदकोद्वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत आमच्या सदमंदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची मागतां बोगोस आनी आमकां ताल्लें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सोडवणदाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पाकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्कारो आनी तुजे खुशे परपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं एकामेकांक शांती दिवया देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळ निवडणी आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक येता ती आमची सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी होकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्या आनी ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगल्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये
Jezu sove ami ek, ami sogli ek, atmia vorbi ami ek, ami sogli ek, Bapa mukar ami ek, ami sogli ek, ami sogli ek. Sorpodvedala ani kakut karadeva tu samuk songleruk snehan songlea sangat pawaitai संसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तुजो येनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेली बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता आमकां उत्मीकताय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बाबा ह्या सगळींच्या उंड्या वरवीं बाबा ठीक जाता बोरमासो वाडटा आनी मोग पेट्टा त्याच उंड्यान तुवें आमकां धाडोशी केली तो जिव्या आनी खऱ्या उंड्या जेजू क्रिस्ताक अदीक आमी भुकेवंक आनी तुज्या तोंडांतल्या दर एका सोबतान आमी जियोंक निर्मी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा Argantuka somia, argantuka dunia, argantuka, argantuka ata ani sasnam, nimanyata jaunar sacrifice godloi. Moche taron korchak papak beton diloi sasnacha modnantlo tuve makarakloi tori makka favonoi somya makka favonoi argantuka tomia argantuka dunia Argatuka, argatuka, ata ani sasna. Mogal भाव-भयणींनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर सांगतो आमेन.